Ceni puta ceni poitrot mea cenavi. Amen. Am ceasumia Jesu Christa ci curpa. Devat somog. Ani poitrot mea so e cort tum ce soveasu. Tum ce soveasu. Mujhe apni nan bauno ami sugli sabin maink amchi rani munun olkotao kitak lagun kitak jesu jaun aslo raja koshe jano ami israelit lok janna israelan jietalin ani sur bontuni दुसरे देश आसलेले तांका तांचे राजा आसलेले पूण इज्रायलितांक फकत देव आसलेलो याहवे म्हणटो ताणें देवा कडेन विचारलें तांचे सारको आमकां एक राजा दी देवान म्हणलें हांव तुमचो राजा तुमकां आनी राजा ह्या संवसारांतले नाका हे खोटे राजा तांचे लागीं जशे भशेन हांव तुमचो मोग कोत्ता ते भशेन करूंक जायना ते आपलेपणांत जियेतात ना म्हूण लागले आमकां जाय ताका लागून देवान ताका सावलू दिलो आमी जाणू कशे भशेन सावलू खरोच देवाचो भक्त आसलेलो पूण मागीर सगळें काबार जालें मनशा सारको जिवंक लागलो ताका लागून दाविदाक हाडलो ताणें इतलो बरो दाविद आसलेलो पूण तोय पातखान पडोन ताणें म्हणलें तूं पिराचीत केलें आनी देवाक म्हणलें हांव हे भाशेन करचो ना न्ही ताचो पूत सोलोमांव तो एकदम व्हड आसलेलो पूण तोय गेलो शेवटी ताचें सारकें जालें ना देवाक सोडलो ताणें आनी हे भाशेन हे सगळे संवसारांतले राजा तसले पूण देवान अशें सांगलेलें की दाविदाच्या कुळांतलो एकलो येतलो तो सदां काळ राजवट आपली चलयतलो आनी तो जावन आसा जेजू पूण जेजूक एक आवय जाय आसलेली ती जावन आसा सेबिणमाय मारिया तिका देवान कुरपेन बरोवन सगळ्या देणांनी नेठयली आनी तिका आपल्या पुताची आवय केली ती जावन आसा देवाची माय आनी तो राजा म्हणटोत ती जावन आसा राणी गेल्या सुमानांत आमी तिचें स्वर्गार वचप आमी समरमलेले ह्या दिसा आमी तिचे राणीपण समरमता तर ती जावन आसा आमची राणी आमची माय तर ह्या वेळार जितले पाटी आमी त्योर्स पुरण करूंक वाजेले हांव वो कोत्ताणा बेश्टेंच म्हणलां अर्थ बरीत करूंक ना हे सगळें आमचें उणेपण आमी कबूल करया आनी अदीक खोलायेन तिच्या आसरा खाल जिवंक आमी आतां आमच्या पातकांची दूख दोरया आनी देवाचें बोगसणें मागल्या सगळीं जाणां आज जोडया दळे बंद करया आनी काळजांत थावन हें मागणें म्हणून आमचे पातो कबूल करून तातूंतली आमकां सुटका आनी बोगसणें मेळच्याक आमी आतां म्हणया हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां सांगवार मारयेक सगळ्यान देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया सोरपोदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन So
Bomogal Bapa, tuja putacha wek, anquar mariek, amchia we and rani tu en corundiliae, ya tucha opruvae cha denan katir, amituka din vastao, and twain tuja burgang sorgarajan, toer corundolae ti moima, amche mai rani chevinone, and amizurung paung moon. तुझे लागी मागता हूँ आम चसुमिया तुझे पुता जो तू क्रिस्ता वोर्वी तो खोरो दियो तुझे सोवें पुवित्रोत में चेक पुणान जिया तान राजवर चोलेता सासना चा सासना आमें इजयस प्रवदेचा पुस्तक वेलें वाचोप खाडुकांत चल तोले लोकाक एक वोड उज वाड दिस्ती पड़लो मोरना सावडेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो तांची कुशालकाय तुवेन वाडोयली तांचो संतोष चडयलो सुटकेच्या वेळार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेताना मुरगोडटात तशेंच तुजे फुड्यान ती आनोद बरी जातात कित्याक मिदियानांक केल्लें तशें ताच्या भाराचें जूं ताच्या खांदायली खाटी ताचेर जुलूम करतल्याची बोडी तुवेन मोडून उडयली झुजाचे सगळे जोडे आनी रक्तान भरलेली आंगोस्त्रां ही सगळीं उलपन गेलीं आनी उज्यान तांचो बसम केलो कित्याक जल्मलो आमकां एक बाळूक दिला आमकां एक पूत ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवान अजाप मंत बुद्ध दिनार पदवेदार देव फुडल्या युगाचो बाप शांतीचो कुंवर ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपले राज चलयतलो आतां थावन निती काडी नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो दोलबाराचो सर्वेसपूर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें कोत्तलो देवाचें उतर येवाचें व्हड उपकार देवाच्या उतराक आमचो सभाब आतां आनी सदांकाल सर्वेसपराचें नांव उर्चीत जावं सगळीं म्हणुया आतां आनी सदांकाल सर्वेसपराचें नांव उर्चीत जावं सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाकणी करात सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचे नांव उर्चीत जावं आमचो जबाब आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचे नांव उर्चीत जावं उदेंती थावन वस्तम ते पर्यंत सर्वेस्पराचे नांव उर्चीत जावं सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर मळबा वयर ताची मोहिमा आमचो जबाब आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा आपले उंच सोदरे तो चडून बसला उंच तावून हुडो घालून तो पडेता सर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता आमचो जबाब आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं खालत्यांक तो दुलींतलो उबारता दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा कुंवरां बरोबर ताका जागो दिता आपले परजेच्या कुंवरां मदें ताका बसयता आमचो जबाब आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उर्चीत जावं उद्गाराक उबी रावया Sorry.
महामान मरिये कृपेन भरलोले सर्वेस्पर देव तुझे सोवे सदय गे तू वस्तुर्या मोदे स्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू ख्रिस्ताचे शू पोर्तोमान मोय मातुका सोम्या सोवे मोयन्यांत नाजरेत नावाच्या गालेलियांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दूताक एके आंकवारी सोरशीन धाडलो दाविदाच्या घोराण्यांतल्या झुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशीं भितर वचून देवदूतान म्हणलें नोमान कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा हीं ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली पूण देवदूतान तिका म्हणलें भिवूं नाका मारिये देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या आयक तूं गर्भेस जातोली आनी एका पुताक जल्म दितोली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी ताका परमेस्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केदनांत सोंपचें ना मारियेन देवदूताक म्हणलें म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबोद ना म्हणटच हें कशें घडटलें आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली ह्याच खातीर तुजे थावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली आनी पळय तुजे सोयरे एलिझबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांस टी म्हणटाली ती आतां सव्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना तेन्ना मारियेन म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कोडसोल्लो जेजू ख्रिस्ताचे शुभर्तो मोन्ये वाकानी तुका ख्रिस्त भयणीनो आनी भावनो कितले पावटी देवाचें हें आयज आयकलां तें उतर आयकलां आमी पूण जितले पावटी आमी तें आयकता तितले आमी तें खोलायेन आयकूंक लागता कित्याक काल जशे भाशेन आमी आसलेली ती आयज ना आमची वाड जालेली आसा पूण एक वर्स आदीं तें उतर आयकल्लें आमी तर आतां आमी पोत्तून आयकतना कितलेशे अणभव आमच्या जिवितान घडलेले आसात न्हय हे अणभव आमकां उदीक फुडें वत्ता खोलाय आमकां दिता आनी आमी जाणवायेन भोगता पूण केन्ना भोगतलें हांव जेन्ना आमच्या अणभवांचेर आमी मनन कोत्तलें हांव कितें घडलें की ना आमी चडशें कितें कोत्ता वायट पळय तें घेता आनी ताचेर मनन करीत आसा बुरशीं आमी हें सगळें नाका जाल्लें ताचेर आमी मन घालता पूण देवान केलेल्यो येवजण्यो ताचेर आमी मन घालिना
कितें म्हणपाचें आमकां, कितें म्हूण जालेलें आसा आमकां, कित्याक लागून हें अशें जाता? कित्याक आपल्यापणान आमी जियेता, आनी जितली आमी आपल्यापणान आसता तेन्ना आमी अशीक जाता, नाका पुरो आमकांच आमी करूंक लागता, आनी सगळ्या जाणांक मागीर तांचेर घालता तें ताणें केलां म्हणटा, तीं कोत्तात, हे भशेन आहा आमचे मदीं. पूण हें केन्ना म्हणून सुदोत्तलें? आमचे कडेन ह्या पातखांतली भायर सोडोंक जायना. आमचे वस्तुंगी आमकां देवाची कृपा जाय, आनी कृपा मागया, सायबीण मांय कडेन मागया, ती आमकां मदत कोत्तलीच. आनी जी कोण तिचे कडेन मागतात, त्योर्स कोत्तात, धा पाटी आमी नोमान मेरी म्हणटा, पूण कशी म्हणटा आमी नोमान मेरी आमेन, तशें म्हणत जाल्यार ताचो फायदो आमकां बिलकूल मेळचो ना, आनी आमकां वाज येतली म्हणपाकूय. पूण जेन्ना आमी फास्ट पुरान म्हणलें, पूण त्या उतरांचेर आमी ध्यान मन लायलें, जाल्यार ताचो परिणाम आमचेर आनी दुसऱ्यांचेर जातलोच, आनी जावंकूच जाय. सगल्या सांता भक्तांनी जाणी त्योर्स केलेलो आसा आनी नमन मोरये सांता मोरये म्हणलेलें आसा, तांकां ताचो फायदो मेळिल्लो आसा. कितले जाण सांत भक्त म्हणटा, आमी तर नमन मोरये बरे भाशेन म्हणीत, आमचे भोंवतणी कांयच आमकां लागपाक ना, भितरल्यान आनी भायल्यान. इतलें ताणें म्हणलेलें आसा की तांचो अणभव जालो. आमचो अणभव कितें? हांव जाणा की खूब जाणां म्हाका सांगतात कितलें तुमकां मेळ्ळेलें आसा, शांती, सूख जें मागता तितलें, जेन्ना तुमी सायबीण मायांच्या तेरसान भाग घेतलेलो आसा. पूण सायबीण मायांच्या तेरसान आमी भाग घेतलो म्हणून आमी आमचेर ध्यान मन लायना, आमी देवाचेर, जेजूचेर लायता. ती केन्नाच आपल्याक पळयना, ती सदांच जेजूक पळयता, आपल्या सवें आनी दुसऱ्या सवें, आनी ताचो ती परामर्श कोत्ता कुरपेन बरोनूच. आनी कुरपेन बोल्ली म्हणटत ती आमकां बरें पळय तें कोत्ता, वायट केन्ना कोन्ना, देव कोन्ना, ती कोन्ना. आमकां हे अणभव घडलेले आसात न्हय, आमी देवाक हारगां दिवया. आनी तुमकां इतलेंच सांगता, जितले पाटी तुमच्या मनांत वायट चिंतना, वायट उतरां, वायट कोरण्यो घडोंक लागतात वा घडटात, तेन्ना रोखडीच तुमी तिचे कडेन विनंती करात, एक नमन मोरये म्हणत रावात. आनी ती म्हणत रावली की ना, आमकां शांती मेळटलीच, कित्याक ती आमचे पासून जेजू कडेन मागता, जेजू आमचे भितरूच आसा, ती ताचो मोग करता, आनी आमी ताचो मोग तिणें केला ते भाशेन करूंक जाय. पूण कसलो मनोभव आसूंक जाय आमचे मदें? एका चाकराचो, खालतेकायेचो. ही आसा सुर्वेस्पराची चाकोर, चाकोर जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा प्रमाणे, म्हणजे पूर्णपणे आमी देवाक सहकार कोत्ता कुरपेन बरोन, आनी आमकां सगळें बरेंपण फाव जातलेंच. भोंवतणी आमचे सगळीं जाणां आसात तीं घोडेक पातकान आसत, तांच्या पातकान आमी पडोंक फावना, तीं आमकां आपल्या पातकान ओडून घेतलीं आनी घेतात ती आमकां. तेन्ना आमचे आपलेपण ती उत्पन्न करतात, वयर काडटात, आनी तांतून मागीर आमी पडटा. हें देंवचाराचें काम, तर आमी तांतून पडोना जावच्याक त्याच वेळार आमी भितरल्या भितर जेजूके कोटोन नमान मोरये म्हणीत जाल्यार आमकां खूब घटाय मेवतली. हें सगळें घडच्याक आमच्या आत अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान बरोन येता, ताका हाजीर जावया. आनी सगळें आमचे भितर हांव तितलें जेजूचेर दवरया. तुमकां हांव सदांच म्हणटा, सुस्कार भायर सोडटना जेजू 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 सुस्कार काबार जाय सर म्हणात, पूण आमच्यान नमान मोरयेय म्हणूंक जाता. तर आमी सगळीं जाणां हे भाशेन सुस्कार भितर घेतना जेजून बरोन येवया, सुस्कार भायर सोडटना नमान मोरयेक कुरपेन बोलले सर्वेस्पोरचे ठांय आसा अस्त्र्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूज जेजू. पोतून सुस्कार घेयात. भाग्यवंत मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार, आमेन. हे भाशेन तर आमी मागणें करीत चड पळयात,
तुमच्या अंतस्करणांत कुडींत मनांत आत्म्यांत बदल घडोवन येतलो, तुमी शांतीन जिवंक लागतल्यात, आनी कसलेंच पातक जें भितरल्यान आमकां आपल्या ताब्यांत कोत्तात आनी सगळो कोत आमकां घुंवळायतात तें सगळें बंद जावंक लागतलें। आमी शांत जातल्या, स्थिर जातल्या, संतोशान भोगतल्या आनी सगळ्यांचें बरेंपण आमी पळोवंक लागतल्या आनी तांचे पासत आमी बरें करूंक लागतल्या। असले स्थितीन आतां आमी आख्ख्या संवसारा पासत मागया। ही पेस पिडाक लागून देव खूब बरें कोत्ता, पूण खूब वायटूय जायत वेता। ह्या वायटांतली आमकां निवारच्या, फुडें कितें जातलें तें सगळें देवाच्या हातांत साबीण मायेचे उद्देशी आमी मांडया। सोर पोदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय। संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबातना ती कोणवळायेन आयकून घे। ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच लाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येतांव। हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव। आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बोरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय। जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन। पेज नंबर 35 C16। म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावांक सर्वेस्पर मानून घेवंक। सोर्गीच्या बापा, तुज्या पुतान खुर्सार तुका आपलें समर्पण कोत्ताना आमकां आपल्या आवयच्या गोपांत घाली, तेंच समर्पण आतां आमी तुका भेटयतना जेसून आमकां दिल्ले माये वरवीं तुका मानतात तसलें आमचें जिविताचें बलिदान करूंक आमी पांव म्हूण नम्र काळजान मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन। आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळ जावं बारुया। आमी ती सर्वेस्परातायो बाता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। ओय अशें आमी करूं पावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काल्यान सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। नित्ती आंकवारी मारियेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटा। आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक पांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी। ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात। तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायतांव। तो
बापा खरोच तू पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समोर पुंची तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो बापा ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडास साक करात ताचो गोट परगोटुया तुजे मरून आमी समरता तुजे बनाचे मन बन आमी परगोटा तुज्या येण्याक आमी आदरेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो बरवासो दुर्मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाची माये संगाती तुजे पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोरमदूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यान ते सगळें भोगतां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्रोत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना भयणीनो आनी भावनो देव आमकां इतलो लागीं आसा की आमी पुऱ्यान आमकां लागीं ना तो इतलो आमकां चिटकोन आसा तरी पूण कृपेन बरोन आमी ताका एकोटोन रावया आनी हें मागणें म्हणटाणा आमी न्हय तो जो आमचे सोबे आसा ताका एकोटोन सुकली आमची इंतेसा मनान धरून म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेंक पुडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दोळ्या करून ह्या जिवितांत सवज काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकारांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणले
आनी आता आमकांक सोर हाजीर आसलेल्यांक घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक जे तुजी शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जे सुखे कोठोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाची शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगली सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळू आतां आमी जेजूक आमच्या काळजांत स्विकारून ताका एकवटोन रावच्याक हें मागणें म्हणया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या काळजांत शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा तुजे सरशिल्लो कोड सुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन पेज नंबर 73 D44 दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळी सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया सर्वेश्वरा आमच्या बापा आंकवार मारियेचें राणीपण समोरंबून ह्या दिसमासणेच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ही आमची सर्गींची राणी आनी मांय आमकां ह्या संवसारांत जेजू रायाचो पाठलाव करूंक शिकोवन आनी मोरना उपरांत सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक संपूर्णायेन सुकेत जावंक आमकां व्हरूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें म्हज्या भयणीन आनी भावनो आमी देवाक वाखाणया कित्याक ताणेन आमकां सगळ्या देणेंनी भरल्या साबीण मांय एक देणें कशें ताणेन आमकां दिलेलें आसा ती जावन आसा आमची मांय पूण ती जावन आसा राणी आनी ही राणी सगळ्यांचो परामोस करता ही मांय आमकां खरेपणी खरो मोग मांयचो दिता आमी चाकलेलो आसा तर आमी सदांच तिका विस्वासी रावया जशे भाशेन ती आमकां विस्वासी रावता सगळ्या जाणांक जियांगसोर वावुरतात तितल्यांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेरूय देवाचो सुबा आशिर्वाद मागता त्याच प्रमाणे तुमचेरूय वातां आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पोदेदार देव बाप
आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशीर्वाद घालूं। आमेन। वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां सायबीण माये सारकें जिवंक धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। पेज 212 T20। Jesus, Jesus, Jesus.